हय नमस्कार. आयज तुम्ही ही गर्दी जी पळयता ती गर्दी जी आसली ती आयज आमचे वायफाय उद्घाटन ताजो सोहळा असो आसलो बारीकसो. तर तितूंतल्यान हांव संकेत भाई आरसेकर हांव त्यांचे आभार मानता की तेंच्यांनी आमकां वायफाय कनेक्टिविटी गांवांत खुबशे प्रॉब्लेम आसले. एक प्रॉब्लेम म्हणजे कनेक्टिविटीचो, कारण अजिबात नेटवर्क नसल्या कारणान आमकां एक 50 मिटर पयस वयचें पडटालें. कोणाक कितें फोटो धाडटलो, कोणाक कितें मेसेज करतलो, कोणाक कितें जीपे करतलो, नाल्यार व्हॉट्सएपार कितें डॉक्युमेंट धाडटलो जाल्यार एक 50 मिटर पयस वचून कॉल करून नाल्यार कितें मेसेज करची पडटाली. तो आयज खंय ना खंय तरी प्रश्न आमच्या गांवचो पयस जाल्लो आसा. तशेंच एनवी स्कायनेट तेंच्यांनी आमकां वायफाय प्रोवायड करून दिल्ल्या बद्दल तेंचे हांव आभार मानता. सांगपाचें म्हटल्यार आमी 2-3 वर्सां पर्सनली अशें एनवी स्कायनेटा कडेन वचून कॉन्टॅक्ट केल्लो, संपर्क केल्लो, पूण तो खंयच्या कारणाक लागून तो सफल जायनासलो. पूण जेन्ना आमी भाईक म्हटलें की भाई आमकां कनेक्टिविटीचो खूब इश्यू आसा, भाईन तेन्नाच आमकां उतर दिलें की जालो, वायफाय जालो तुमच्या गांवांत, डन. आनी काय उलोवपाची गरज ना, सगळ्यांक वायफाय मेळटलो आनी तो आयज आमकां वायफाय मेळिल्लो आसा. ताच्या लागून हांव संकेत भाई आरसेकर हांचे खरेंच मनाकाळजाच्यान धन्यवाद म्हणटा. थँक्यू म्हणटा की झेडपी इलेक्शनाक तो हांगा आयिल्लो आनी तेणी सांगलेलें आमकां 2 प्रॉमीस दिल्ली तेणी. एक आमकां सांगलेलें की आमकां वायफाय कनेक्शन दिता आनी एक रस्त्याचें. सो रस्त्याचें जातलें हें आमकां खात्री आहा आनी वायफाय आमचो मेळालो आहा. त्या वेळार संकेत भाई थँक्यू म्हणटा. देव बरें. आमकां वायफायका लागून खूब प्रॉब्लम जातालो नेटवर्का लागून. आमकां अशे कितलेशेच प्रॉब्लम जाताले जेन्ना कोणाक आमकां एमर्जन्सी कॉल करपाक गेल्यार जाल्यार आमकां तेचो खूब इश्यू जातालो. आमकां एमर्जन्सी कॉला लागून आमकां बरेच पयस वचचें पडटालें. तेणी तरी 50 मिटर म्हटलें, 50 मिटर ना, अशें जवळ जवळ पास गेल्यार आमकां 100 मिटराचेर वचपाक पडटालें आमकां. आनी त्याच बरोबर आमी हे आमचे संकेत भाई झेडपी इलेक्शना खातीर हांगा येयल्ले, तेजेंतल्यान ते आमकां उलयल्ले की तुमकां वायफाय तुमचें कितें आसा पळय प्रोवायड करून दितले म्हणटाले तेणे. सो तेणे एक म्हटल्यार वायफाय प्रोवायड करून दिलो आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तेणी रस्त्याचेय उलयल्ले आसा. सो रस्त्याचें बी जातलें हांव खात्री बाळगता आनी जय श्री राम म्हणटा आनी म्हाजें भाशण सोंपयता.